आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। डेंग्यूच्या वाढत्या रुग्णांमुळे जिल्हा रुग्णालयात निर्माण झालेल्या खाटांच्या तीव्र तुटवड्याची दखल घेत भाजप नेते अपूर्व दळवी यांनी रुग्णालयाला भेट देऊन परिस्थितीचा प्रत्यक्ष आढावा घेतला। इस्पितळाबाहेर पत्रकारांशी बोलताना त्यांनी डेंग्यूच्या रुग्णांमध्ये झालेल्या वाढीमुळे आरोग्य यंत्रणेवर मोठा ताण असल्याचे सांगितले। या समस्येवर तोडगा काढण्यासाठी दळवी यांनी वैद्यकीय अधीक्षकांची सविस्तर चर्चा केली आहे। आमकां कंप्लेन येयली की आमी पळयलें की बेडी कमी आसा, बेडी आसा पूण पेशंट खूब डेंगू केसीस वाडलेल्यो आसा आनी ते डेंगू केसीस वाडल्या कारणान बेडी आमकां अवेलेबल लोकांक जायनाशिल्ली। त्या खातीर आमी पळोवपाक येयली, आमचे कडेन लोकांनी कागाळ केली की आमी पेशंटाक घेवन येता, आमचो बरो ना कोण जालें जाल्यार आमकां सांगता दुसऱ्यांक डिस्चार्ज दितकूर मागीर तुमकां एडमिशन करतले। अशे तरेचे आन्सरां मेळटा, उतरां मेळ्ळा म्हणून आमी आयज हांगासर आयले आनी एनालिसीस केली, सिच्युएशन पळयलें आनी MSI कडेन उलयलें आनी MSIन सांगलां की आपण एन्श्योर करता की अशें कांय जावचें ना, म्हणजे बेडी अवेलेबल आसा आनी जर ना जाल्यार सुद्दां ताणें सांगलां की आमी स्पेशल रूम आसा दुसरे कडेन एकोमोडेट करून लोकांक वेवस्था करता। पूण जायते जाले जाल्यार पेशंटाक बेडी कित्याक मेळना जर इतलो बेडी आसा जाल्यार? ना, बेडी म्हणजे एकदम डेंगू केसीस वाडल्या, सो डेंगू केसीस वाडलेल्या कारणान लोकांक जे केसीस वाडल्या बेडी तितल्योच आसता न्ही, इन्फ्रास्ट्रक्चर तितलेच आसा, सो बेडी तितल्यो एकदम केसीस वाडल्या कारणान मातसो हें जाला। पूण सिच्युएशन तशें हें कांय ना, आमी येवन पळयलां आनी MSIनी सांगलां ती मॉनिटर करता। MS आतां आमी पळयतात की कितलो टायम जालो मॉनिटर करीत आसा पूण आयडीची समस्या काय सुटना, सो खंय तरी MS कमी पडटा काय कितें? सो हांगासरल्यो सिच्युएशन जें आसा हें मिनिस्टरा मेरेन पावोवपा खातीर? ना, तशें आसा, हांगा आमचें सरकार, आमचे हेल्थ मिनिस्टर हातूंत लक्ष घालता आनी आतां कितेंय जर बारीक बारीक समस्या आसलेल्या हेल्थ मिनिस्टर पळयता आनी ताजो सुटावो काडपाचो ते करतात। त्याच प्रमाणे आमी जेन्ना आमकांय बारीक कागाळ आयली, कोणाची कंप्लेन येतकूर आमी एक लोकप्रतिनिधी म्हणजे लोकांची समस्या फुडें व्हरपा खातीर आमी उलोवपा खातीर तिजे कडेन आयला, म्हणजे कितेंय जर प्रॉब्लेम जाला कितेंय जाल्यार आमी सरकारा मार्फत सरकारा पर्यंत वचून योग्य तो तोडगो काडपा जाय म्हणून आमी हांगासर येता आनी सातत्यान आमी येता, कित्याक हे बारीक लोकां खातीर हे हॉस्पिटल आसा, सामान्य लोकां खातीर हॉस्पिटल आसा आनी आमी सामान्य लोकां खातीर काम करीत आसा। आमचें सरकार अंत्योदय तत्वार काम करता आनी ताचोच भाग म्हणून आमी हे सगळें करीत आसा।